इन्फ्रास्ट्रक्चर काही कमी वेळान ताणें जी घडोवन हाडली गोंयान आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपीन जे गोंयान नॅशनल गेम्स आसा 37 आनी खास करून हांव म्हाज्या स्पोर्ट्सा बद्दल सांगपाक गेलो म्हटल्यार नॅटबॉल. नॅटबॉल आयज पर्यंत केन्नाच आमकां इंडोर स्टेडियम म्हणून केन्नाच आमकां गोवोरमेंटा तर्फे किंवा हेजे तर्फे मेळूंक नाशिल्लो, हेजे तर्फे आमच्या स्पोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ गोवा तर्फे. पण खास करून नॅशनल गेम्सा खातीर मुद्दामून सरकारान सांगलें कितें इंडोर जे गेम्स आसा पळय ते इंडोर जावचे म्हणून. सो गेली 5 जुलया पासून आमी आयज इंडोर स्टेडियम हो आमकां दिल्लो आसा. अशें करून हांव मागता जी सुविधा आयज पर्यंत आमकां मेळ्ळ्या फक्त नॅशनल गेम्सा पुरतीच उरपाक जायना की हेज्या फुडें सुद्दां वचून की जे बाकीचे ओपन नॅशनल आसतले, स्कूल नॅशनल आसतले, थंयूच अशेंच ह्याच मोठ्या प्रमाणान भुरग्यांक सुविधा मेळची. सरकारान हो इंडोर स्टेडियम दिला पळय तसोच एक परमनंट व्हेन्यू म्हटल्यार हो आयज ऑलिम्पिकान गेम आसा नॅटबॉल, सो तुजी आमकां ऑलिम्पिकान आसल्या कारणान एक परमनंट व्हेन्यू म्हटल्यार एक दिसान एक 8 वरां गोंयची दिसाची 8 वरां गोंयान फक्त नॅटबॉल खेळपा खातीर एक परमनंट एक व्हेन्यू आसचो. प्रॅक्टीस जी चालू ती बरी चालू आसा, फेसिलिटीज बीन बरी मेळ्ळा आमकां ह्या फावटी, इंडोर कोर्ट बीन गावला, सो कोचीस बरे हार्डवर्क करता, टीम बरी आसा, so everything is going well. Hope so we will get a medal this time. चल्ला बरी प्रॅक्टीस चल्ला आनीकूय बरी मेळटली फेसिलिटीज आमकां. आमचो डे कॅम्प चालू आसतलो फॉर फाटले 1.5 म्हयन्या खातीर आनी आतां आमचो रेजिडेन्शियल कॅम्पूय स्टार्ट जाल्लेलो आसा. आमची प्रॅक्टीस खूब आमी एफर्ट्स घालता, खूब डिटरमायंड आसा सो that आमी मेडल ह्या फावटी आमचो टार्गेट आसा गोल्ड मेडल घेवपाचो गोंया खातीर. पयलीं आवटडोर खेळटाली आनी आतां थ्रू आमचे सेक्रेटरी प्रेजिडंट तेंचे हेचे वयल्यान एफर्ट्सा वयल्यान आमकां इंडोर स्टेडियमाचेर प्रॅक्टीस करपाक मेळटा. नॅशनल चॅम्पियनशीप येवपाची आसा आनी म्हाका दिसता नॅट बॉलाची प्रॅक्टीस बरी जोरदार हांगासर जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ग्रावंड आसा हांगासर चालू आसा. जे नॅट बॉलाचे एसोसिएशनचे अध्यक्ष जे शुभम नार्वेकर हाणें आतांच सांगलें की ज्यो फेसिलिटीज गोवोरमेंटान उपलब्ध करून दिवंक जाय त्यो सगळ्यो फेसिलिटीज तांकां उपलब्ध करून दिल्ल्यो आसा. बरोपैकी ग्रावंड, इंडोर ग्रावंड तांकां हांगा अवेलेबल करून दिल्ले आसा. जायते प्रॅक्टीस करून भुरगे डेली हांगासर येवन कोचिसूय तांकां त्या प्रमाणे मेळ्ळें आसा आनी सगळी इन्फ्रास्ट्रक्चर अजुनूय समज जर गोवोरमेंटाक कितें जाय जाल्यार तें निश्चीत म्हाका दिसता तांकां गोवोरमेंट दितलें अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. आनी बऱ्या पद्दतीन हे परफॉर्म करपाक तेंची टीम जाली सज्ज आसा आनी त्याच प्रमाणे तुमी पळयतात डेली हांगासर कुट्टी हांगासर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जे इंडोर स्टेडियम आसा तेजेर तेंची प्रॅक्टीस डेली चालू आसा आनी तेंचे कोचिसूय हांगासर डेली हे कोचीस घेवपाक रेडी आसा. कुट्टीच्यान प्रुडंटा खातीर Vivek Prabhu. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.